सोफन्यास प्रवादेच्या पुस्तका वेलें वाचप. कोलपतल्या बोस्टवलेल्या जुलूम दितल्या शाराक खोनिस्टाय येता. ते केन्नाय आपोवण्याक कान दिनासले, चूक दाखयल्यार मानून घेनासले. सर्वेस्पराचेर ताणें केन्नाच विस्वास ठेवूंक ना, आपल्या देवा सोरशीं ते केन्नाच लागीं सरूंक ना. हय, सगल्यांनी सर्वेस्पराच्या नांवाक उलो मारच्याक आनी एकाच जुवां खाल ताची सेवा करच्याक हांव पोरसांक नितळोण दितलो. इथिओपियाचे नदीच्या कांठांत फुडें पुर्यान म्हजे पुजारी म्हाका देणी हाडटले. तो दीस पावतोच म्हजेर आड केल्ल्या वायट कोन्याची लॉस तुका भोगची ना, कित्याक तुज्या मदल्या गोरविश्टांक हांव काडून उडयतलो आनी म्हज्या पवित्र पर्वतार तूं गर्वान चलची नाय. तुजे मदें हांव दवरतलो एक ल्हानवीक आनी खालती पोरसां, आनी इस्रायलांत उरल्यान ती सर्वेस्पराच्या नांवाचेर विस्वास दवरतली. ती कांय वायट करची नात, फोटी मारची नात, तांच्या तोंडांत लोबाडी जीब मेळची ना. कोणाचीच भिरांत नासतना ती चोरवाक वयतली आनी विसव घेतली. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. म्हणया, दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगल्या वेळार सर्वेस्पराक दिन वाचतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सोबें म्हज्या ओंठाक म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. म्हणया, दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताचेर दोळे लावन रावात, तुमी सोंसतात, तुमी संतोशान मुरगटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निबारलो. जबाब, दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सर्वेस्पोर खोट्या मनशांक पाट वळटा, प्रितमेलो तांचो उगडास नाच करता. बरीं मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पोर ताचें आयकता आनी सगल्या आकांतांतली ताका निबारता. जबाब, दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. जाचें काळीज दुखवलां खोंतवलां तांचें सवें सर्वेस्पोर आसाच. जांचें मन खोंतावलां वळवळटा खळवळटा ताचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा. आपल्या सेवकांच्या आत्म्यांक सर्वेस्पोर थारोवन दिता. ताच्या गोपांत आसरो सोदतल्यांक तो कदींच खास लावचो ना. सबाब, दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गार. ये सोम्या, काळाव करिनाकाय, तुजे पोरजेची पातकां भोगोस. मात्यो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांचे वडिलांक जेजून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सरशीं येवन म्हणलें, पुता वच आनी म्हज्या दाकांच्या मळ्यांत आयज वावर कर. पुतान म्हणलें, ना, वेचो ना. पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापान दुसऱ्या सरशीं वचून तशेंच सांगलें, पूण ताणें परती पालोवन म्हणलें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापाची खुशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, 2 वसुलदार आनी नायकिनी तुमचे आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात. कित्याक जुआंव नितीची वाट शिकोवंक तुमचेशी आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना, पूण 2 वसुलदारांनी आनी नायकिनी ताका सोत मानलो. तें पळोवन तरी ताका सोत मानूंक तुमच्यान मन मागीर पर्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दोग भावांची खबर सांगता. आपल्या बापायन दिलोल्या दाकांच्या मोड्यांत वचून काम करपाचे आज्ञाक तांचो दोगांयचो जबाब दुसरे तरेचे. तांचे जबाबा आनी कोन्ने उद्देशी आमकां तांचे कांय बरे तशेंच कांय वायट गूण दिसतात. पयल्याचो बरो गूण म्हणल्यार ताणें आपल्या बापायचें रोखडेंच आयकलें आनी हय म्हणलें, पूण आपल्या बापायक दिल्लें उतर ताणें पाळूंक ना. उतरांनी तो खालतो जालो, पूण कोरण्यांनी पाटी उरलो. आमच्या क्रिस्त जिवीत अंजिराच्या झाडा भाशेन फुलोन आयलां खरें, पूण एक फळ लेगून दिना. मिसाची भेट मागण्या रिती जमाती आनी हेर वस्तूंनी आमी हारपीत जावन भाग घेता. ओंठांनी जेजूची तुस्त गायता, पूण कोरण्यांनी आमी आमच्याच घराब्यांत वाड्यांत जेजूक गोवाय दिवंक एकामेकाक आदार दिवंक पाटी रावता. आमी जेजूक भास दिता, मागणें करतल्या वो पवित्र पुस्तक वाचतल्या, पूण आमी विसरून ह्या पयल्या पुता भाशेन जाता. दुसऱ्या पुतान पयलेंच ना म्हणलें, पूण उपरांत ताचें मन बदल्लें. ताचो बरो गूण जावन आसा नवसरणेचो, मन बदलपाचो. आमी पातक आदारता, पूण पातक ओळखून जिविताची नवसरणी करूंक अदीक गरजेचें म्हूण ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. म्हजो थाराव, जेजूक दिल्ली भास पाळून आनी जिविताची नवसरणी करून जेजूचो पाठलाव करूंक वावुरतली.